जे वॉल्स आसा किंवा बुशीस जे आसा ते कट केल्ले ना म्हणजे इतले निद्रावो अवस्थेत म्हणटा तशें PWD जे डिपार्टमेंट आसा की हे वॉल्स जे आसा ते कट करपाक जाय, हे बुशीस आसा त्यो कट करपाक जाय म्हणून तुमी आनी कोण आलो तरी जीव वयता हेजी वाट पळयता काय कितें? सावड्डे गांधीनगर हांगासर धोकादायक वळणाचेर अपघात जावन एका तरणाट्याक मरण आयिल्लें. त्या उपरांत हे वळण कापचें अशी लोकांची मागणी आशिल्ली. मात हे वळण न्हय तर हांगा रस्त्या सायडीन वाडिल्लीं झाडां लेगीत कापची अशी संबंधीत प्रशासनाक दिसले ना काय म्हण लोक म्हणटात. कांय काँग्रेस नेत्यांनी लेगीत आमी हाचेर एक्शन घेतले म्हण सांगिल्लें. मात उमत्या कळशात उदक म्हणटा तशें सगळेच उलयले मात कोणेच अजून हें काम हातान घेवना अशें म्हणत लोकांनी खंत उक्तायला. मात ह्या संबंधान पंचायतीन सगळीं कागदपत्रां तयार केल्ल्याची म्हायती सरपंच तशेंच हेर सदस्यांनी दिल्या. पंचायत म्हणून सध्या आमी माझी मिटींग जाली आनी त्या मिटिंगे आमी सगळी पंचायतीर धरून रिजोल्युशन घेतलें आनी तें रिजोल्युशन आमी डेप्युटी कलेक्टराक तशेंच PWD आमी लेटर केली आनी CC2 आमचे आमदार आसा MLA आसा तेकाय केल्ली आसा. तेजेर आमी कितें तरी हें करचें पण आमी आतां कशें जाता PWD का तितकी सांगोन तेंचे अजून कटिंग करूं ना सायडीन ते कितें जाता नॅशनल हायवे जाता तो आनी ते हेजेर ते बुशीस बीन ते तेणी कट करपाचे आसता आनी तो इल्लो कटिंग केल्लो जाल्यार असली हे फुडें आनी कितें कोणाचो प्राण वचपाचो तो वाचतलो. हितून हांव सांगूंक शकता की PWDची लापरवाही आसा आनी इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान जे सायडीन केबल खणलेले ते हेजेर रस्तोय बीन थोडो मातसो ते फोणकुलमय आसा आनी थोडी गाडी ते भायर घेयना. तेका लागून हे सदांच वारंवार जाता. आमी तांकां लेटर बी केल्ले आहा परची मिटिंगेक ठराव घेवन परत एकदा ऑफिशियली आनी आमी तांकां फोन केल्लो ते 8 दिसांनी येता म्हणटा पूण अजून आयल ना. कितें जालें की फाटीं एक दुर्दैवी घटना सावड्ड्या गड्यार जंक्शनाचेर जाली आनी तेजी आमी रोखडीच इमिडिएटली सरपंचान आमचे डेप्युटी सरपंचान जे पंचायत बोर्डान फाटले मिटिंगेक एक 2-3 ठराव घातले. तितून जो पयलो म्हणजे जो ठराव आसा की जेजी ओनरशीप पळय ती टनाची आहा ती सेजा कंपनी कडेन आसा सर्वे नंबर 43/0 आनी आमी रिसर आतां जे तेंचे हेड ऑफिसांक म्हणजे COक एक लेटर केल्लें आसा की आमकां एक परमिशन दिवचें ते कट करपाक आनी प्रायोरिटी बेजीचेर आनी ते करचो सुद्दां म्हळ्यार पंचायत करता हें सांगलें आसा. आनी दुसरी गजाल आमी डेप्युटी कलेक्टराक अंडर डिजास्टर्स मॅनेजमेंटा अंडर ते नोट करपा लायला आनी तिसरें जे इमिडिएटली PWD आनी हेजेर इमिडिएटली एस्टिमेट करपा लायला. सो PWD आमकां सांगलां की तुमी NOC हाडात सेजा कंपनीचे आमी इमिडिएटली तेजो एस्टिमेट करता आनी CMA कडच्यान आनी आमदारा कडच्यान तेजी प्रायोरिटी घेवन आमी टॉप लेवल प्रायोरिटीचेर एक 3-4 म्हयन्यान ते प्रोसेस करपाक शकता. फक्त आमकां तांकां जाय ते NOC आनी NOC खातीर आमी ऑलरेडी सरपंचान लेटर आतां बरयल्लें आसा कंपनी सेजा कंपनी खातीर आनी म्हाका एक आशा आसा की जे पद्दतीन सरपंच डेप्युटी सरपंच आमचे जे पंच आनी आमदार वावरता इमिडिएटली हेजेर कितें तरी एक्शन जातली. तर आमी सावड्डे मतदारसंघाचे आमी पळयतात की गांधीनगर हांगा आसा आनी गांधीनगर जे डेंजर पोजिशनार जे वॉल्स आसा थंय आसात. आनीक पयर 8 दीस पयलीं एक आमी विचित्र प्रकार हांगा पळयलो आनीक अश्वेत गांवकर जो बांडोळेचो भुरगो जो आसा तो ह्याच वॉल्तार एक्सिडेंटाक हांगा सोंपलो. आतां सोंपले नंतर 8 दीस आतां कंप्लीट जाता तेजी फॅमिली आयज पर्यंत दूख काडटात आनी आपल्या भुरग्याक न्याय मेळपा लागून वारंवार किंवा कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडेन वयतात. ह्या वयता आसतना सरकारचे तितलेच जबाबदारी आसा. जो PWD जो रोड आमी पळयता आतां हो नॅशनल हायवे आसा आनी नॅशनल हायवेक जेन्ना अशी वॉल्त जेन्ना डेंजर आसा आनी जेन्ना एक भुरगो 24 वर्सांचो भुरगो जेन्ना आपल्या लायफलायन सोंपयता तेन्ना लायफलायन तेजी वयर गेल्या नंतर परत कोणाली वचपाक जायना हेजे खातीर खंय तरी प्रयत्न जो आसा तो करपाक जाय. आयज आमी पळयता 8 दीस कंप्लीट जाता. 8 दीस जाल्यार सुद्दां हांगा जे वॉल्स आसा किंवा बुशीस जे आसा ते कट केल्ली ना म्हळ्यार इतले निद्रावो अवस्थेत म्हणटा तशें PWD जे डिपार्टमेंट आसा तें आसा. गोंयचो CM डॉ प्रमोद सावंत हेज्या कडेन स्वताच्याच कडेन हे पोर्टफोलिओ जो आसा PWD हो तेजे कडेन आसा. आनीक जेन्ना दुर्दैवी जेन्ना अपघात जाता आनी भुरग्याचो जीव वयता आनी हें सगळें जगभर कळटा तेन्ना गोंयच्या CMच्या लक्षांत कित्याक वचना. गोंयचो CM कित्याक त्या PWDच्या कन्सर्न ऑथॉरिटीक कित्याक गायडलायन दिना की हे वॉल्स जे आसा ते कट करपाक जाय, हे बुशीस आसा त्यो कट करपाक जाय म्हणून तुमी आनी कोण आलो तरी जीव वयता हेजी वाट पळयता काय कितें? आनी कोण आलो आवयलो पूत जो आसा किंवा भयणीलो भाव जो आसा तेजी वाट पळयता कितें तो वचपाक जाय जाणटे मनीस कोण तरी मरपाक जाय हेजी वाट पळोवपा खातीर इतले दीस रावल्या काय कितें तुमी? ही जाली सरकारची बाजू. दुसरी जी आसा विरोधका बाबतींत या आमी सावड्डे मतदारसंघाचे काँग्रेसीचे लिडर जे आसा हांगचे तेंच्यांनी पयर एक हांगा एल्गार केल्लो आनी तो एल्गार आसलो जर तर पंचायत किंवा जर PWD खातें जर हे बुशीस कट करना किंवा हे जो डोंगर कापना सायडीन डेंजर वॉल्स उडयना तर आमी खोरे आनी पिकास घेवन हांगा काम करतले आनी हे बुशीस आनी हे सगळें उडयतले
आयज 8 दीस जाता, 8 दिसांचं इंटिमेशन दिल्लें, 8 दीस जातात आनी 8 दीस जाल्या नंतर तांकां खोरें मेळ्ळां काय पिकास मेळना हें खबर ना काय ते पिकासाक आनी खोऱ्याक दाणां घालपाक तांकां लाकूड मेळना हो एक प्रश्न निर्माण जाता. म्हणून जेन्ना अशी दुर्दैवी जेन्ना घटना जाता तेन्ना खंय तरी एक्ट जावपाक जाय आनी एक्ट जाल्या नंतर खंय तरी अशी कामां जाता. आतां पंचायती जेन्ना गेले सरपंच आसतले चिन्मय आहले, पंच जो आहलो संजय, तसोच नितेश भंडारे हो डेप्युटी सरपंच आहलो. आमी तांकां विचारलें की हेजो रियलिटी कितें काय म्हणून तेन्ना तेणी सांगलें खंय तरी ही सायडीची प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा. दुसरी जी आसा पंचायतीन सगळं डॉक्युमेंटरी तयार केल्ले आसा, डॉक्युमेंट्स रेडी केल्ले आसा आनी त्या कन्सर्न डिपार्टमेंटाक ते आतां फॉरवर्ड करपाचे आसा. म्हणटकीर एक प्रोसिजर हो लागतात, सडनली करपाक शकना. पूण करता आसतना सरकारच्या हातीक जेन्ना PWD CMच्या हातीक जेन्ना PWD खातें आसा, पोर्टफोलियो जेन्ना आसा तेन्ना इमिडिएटली जेन्ना दुर्घटना घडटा, अशी जेन्ना एक्सिडेंटली जेन्ना लोक मरता तेन्ना त्या जाग्याचेर इमिडिएटली खंय तरी एक्शन जावपाक जाय आनी तें एक्शन आयज पर्यंत जाल्लें ना. आयज तेजी जी भुरग्याची गांवकारची जो भुरगो सोंपलो आसा तेजी फॅमिली दुख्खान आसा आनी हें दूख परत कोणाचेर येवपाक जायना. हें दूख कोणाक दुसऱ्या आनी कोणाक भुरग्याक जावपाक जायना, असल्या एक्सिडेंटाक मरपाक जायना. हेची काळजी घेवप आसता आनी तरच सरकार हो आम जनतेचो म्हणपाचो अधिकार हो प्रत्येका आसता. इन गोवा खातीर उदय देयकर, सावड्डे.